बापचे पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नावे आमेन। भोवमोगाच्या इश्टांनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेल इतिहासाचे नावे मोगाचो प्रणाम। कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत। आज ऑक्टोबराची 10 तारीख सद्याकाळच्या 27व्या हप्त्याचो मंगळार। आज वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे मोतीच्या भलायकेचो विश्व दिवस आचरण करता हूं। भारतांत पोस्टांत काम करतेल्यांचो दीस, तशेंच वर्ल्ड डे अगेन्स्ट द डेथ पेनल्टी। त्या संगता सांत डेनियल कुंबोनी एक धर्माध्यक्ष 50 वर्सां जियेल्लो, ताचे स्मरण आमी करता। तर आतां देवाचे उतर वासून नियाळ करूंक मुखार सर। भाऊ आणि भयणो, देवाच्या उतराच्या नियाळा खातीर आमचे गमन आयच्या पहिल्या वाचपाचेर आम्ही कोनसोव्या। जोना प्रवादेच्या पुस्तकांतले वासो 3 अध्याय ओळी 1-10 पर्यंत। सर्वेस्पराचे उतर दुसरे पोटी जोनाक पावले, उठ आणि निनिवेक त्या वोड शहराक वस, आणि जे सगळे हांव तुका सांगतलो ते त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर। जोना भायर सरलो आणि सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो। निनिवे एक भोव वोड शहर, तांतल्यान चलोन वचूंक 3 दीस लागताले। जोना शहरांत भितर सरलो आनी एक दीस भर सलत वचून अशें परगटूंक लागलो। फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनिवेचो नाश जातलो। निनिवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो, तांणी एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी वडांनी तशें ल्हानांनी गुणये वस्त्रां पांगोरली। ही खबर निनिवेच्या रायाक पावली। तो आपल्या शियासना वयलो उठलो, आपली वस्त्रां ताणे काडली, गुणये वस्त्रां तो न्हेसलो आनी गोब्रांत बसलो। उपरांत ताणें निनिवेंत अशें परगट करूंक लायलें, रायाचे आनी ताच्या अधिकारींचे फर्माण हें, मनशां आनी जानवरां, गोरवां आनी बकरे कितेंच खायना जाव आनी उदक पियेना जाव। मनशां तशें मनजाती गोणये वस्त्रां पांगरो आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारो। जण एकलो आपली वायट साल आनी आपल्या हातांक लागून आसतलो जुलूम सांडू। कोण जाणा, एखाद्या वेळा देव आपले मन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावंचो ना। देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली, तांणी आपले वायट चालीक पाठ केली हें ताणें पळयलें, आनी जें विघ्न आपूण तांचेर धाडतलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मन बदलेलें, ताणें तें तांचेर धाडूंक ना। देवाचें उतर हें देवाचे उडुपकार। भाऊ आणि भयणो, तुम्ही खंयच्याय एका व्यक्तीचे भाषण ऐकून उलोवणे ऐकून ताचे तावन प्रेरित जाल्ले आसा गी?
जाऊं पुरो यूट्यूबर जाऊं पुरो व्हाट्सएपर जाऊं पुरो फेसबुकर वा अशेंस तुम्ही जाऊं पुरो एक रीति रे गिल्ल्यात वा एक संभ्रमा गिल्ल्यात वा एक फंक्शन गिल्ल्यात वा एकडे मिस गिल्ल्यात तेंसर जाऊं पुरो याजकन दिल्लो शर्माव जाऊं पुरो एक लाई कन दिल्लो नियाळ कुंसो ही जाऊं दी तो तुमका इतलो लागलो की त्या उपरांत त्या व्यक्तीन दिल्ली हर एक भाषण तुम्ही ऐकली असात. आता या काळार कितें जाता की म्हणजे हर एक युट्यूबर मेळटा सो त्या व्यक्तीची भाषणां नियाळ शर्माव कितें आसात आमी थंयसर वचून आयकूंक साध्य जाता अशें तुमी केल्लें आसा की आनी त्या व्यक्तीच्या उतरतावन शिकोवन येतावन प्रेरीत जावन तुम्ही तुमच्या जिवितांत बदलावन केल्ली उडास आसा की मात्र न्ही त्या उतरतावन त्या भाषणतावन त्या शर्मावतावन तुमकां इतलें प्रेरण मेळ्ळें की त्या विशयंत तुम्ही हेरांक सांगलेलें आसा हेरांक फॉरवर्ड केल्लें आसा. वैगिनी खंडीत जाऊन असलो अनुभव तुमकां आसतलो एका व्यक्तीची उतरां एका व्यक्तीचो नियाळ एका व्यक्तीचो शर्माव इतलो बरो लागलो त्या उपरांत ताका आनीकय आयकूया म्हणून मन जाल्लें त्या उपरांत ताचे तावन प्रेरीत जावन ताच्या उतरा प्रमाणे जिवितांत बदलावन हाडिल्ली मात्र न्ही ताचें उतर आयकूंक हेरांकय प्रेरण दिल्लें. अळ्याळे हें मागणें आसा अळ्याळे हो रेतीर आसा हो शर्माव आसा दयकर आयक बारी बरें आसा हांवें आयकलें म्हाका मस्त बदलावन जाली अळे तूंय आयक तुकाय बरें पूण जातलें अशें केल्लें आसा की पळोवन न्ही भयणो अशेंच घडलें आयच्या पयल्या वाचपाक जोना प्रवादीच्या पुस्तकांतावन आमी तें वाचप आयकल्लें जावन आसा. निनिवेच्या सगळ्या शहरांत जे कितें देवान जिणी बदलावणेचो संदेश परगटूंक जोनाक आदेश दिल्लो तो परगट करीजे जाल्यार सुमार 3 दीस जाय आसले. निनिवेचो लोक पातकी जावन आसलो तांणी जिणी बदलूचे खातीर देव तांकां एक अवकाश दिता आनी हो विशयी तो जोनाक थंयसर परगटूंक सांगता. जर जोनान सगळ्या निनिवे शहरांत हो संदेश परगट करीजे जाय जाल्लो जाल्यार ताका 3 दीस जाय आसले. पूण कितें जालें जे कोणे ताका पयल्या दिसा आयकलें तांणी तो संदेश हेरांक सांगलो आनी हो संदेश जगल्याण्या भाशेन विस्तारलो. पावस सुरू जावनच्या टायमार जगळाणें आसता न्ही आनी ते जगळाणें कशें येता म्हूण तुमकां कळीत आसा तितलें फास्ट दोळे उक्ते करचे पयले जगळाणें येवन गेलें. तशेंच जे कितें पयल्या दिसा जोना प्रवाद्यान परगट केल्लें तो संदेश जगळ्याण्या भाशेन सगळ्या निनिवे शहरांत पावलो आनीकी 2 दीस ताणें वस जे आसले पूण दोवेच्या पयले ताचो संदेश पावलो. सुरवेच्या
40 वरां भितरच सगले शेर 5 केजीनी वळकता देवाते पाटी परतता। पळया हंगसर वासपाचेर तुम्ही गमन दिलेंगी। निनिवे एक बो वोड शेर शेरांतल्यान सोलोन वसुंकू 3 दीस लागतले। जोना शेरान भितर सरलो आनी एक दीस भर सलत वसून अशें परगट करूंक लागलो। फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनिवेचो नाश जातलो। निनिवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो, तांणी एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी वडांनी तशेंच ल्हानांनी गुणी वस्त्रां परगट पांगोरली। ही खबर निनिवेच्या रायाकी पावली। पळया जोना प्रवाद्यान वचून रायाक सांगले न्ही, ताका ही खबर पावली आनी खबर पावल्यांच तो एक आदेश दिता की रायाचे आनी ताच्या अधिकारींचे फरमान हे हरेकलो आपली वायट साल सांडू आनी देवाते पाटीन परतो। पळया एका दिसा परगटलेली खबर रायाक सहित पावली आनी रायान आता जिनी बदलूंक आदेश दिलो। जे कितें जोना सांगतालो ताका रायान आपणाची संपूर्ण संमती दिली। भोवनी भयणो, अशी एक इंग्लिशांत सांगणी आसा, अ लाय कॅन गेट हाफ वे अराउंड द वर्ल्ड बिफोर द ट्रूथ इवन गेट्स इट्स शूज ऑन। आतां आमी भायर वचचे जाल्यार मोचे शिरकायता न्ही वा शूज घालता। आतां ही सांगणी सांगता की सत कोबरेन भायर वेचाक वाणो शिरकायत आसतनाच फोटींची कोबर अर्दो गांव भोवन जाता। पळया भायसरतना कितें करतात की म्हळ्यार भुरगीं आसा जाल्यार भुरग्यांक पयलें भायसर आयता आनी उपरांत वडिलां भायसरतात आनी भुरगीं थोडे पोटी बारीकस उपराळी जाल्यार हांगा आवय बापायन अर्दे भायसरतना ती अर्दे वाटेक वचून जातात न्ही गी। तशेंच ही सांगणी म्हणटा की सतान वानो शिरकावच्या पयलेंच फुटींची कबर अर्दो गांव भोवन जाता म्हण। हे सत सताच्या की फुटकिऱ्या कोबरेक आज चड पब्लिसिटी मेळटे आसा। आज सताच्या की बऱ्या कोबरेच्या की वायट आनी फुटकिरी कोबरच आमकां चड आयकूंक मेळटा। भोवनी भयणो, हे फुटकिरी कोबर आसा पळया ती इतली रोसाळ आसता की इतली आकर्षक आसता की आयकूंक इतली मधुर आसता की ती सांग्यांच म्हूण जाता। त्या विशयेन चिंतूंक जावं दी, त्या विशयेन सतगी फोटगी म्हणून आमी विमर्श करूंक वसना। फाटल्याच दिसांनी जाल्ली एक गजाल तुमकां सांगता, युक्रेन आनी रशिया मदें गालाटो चलते आसा। युक्रेनांत आमचे जायते तरणाटे MBBS शिकपा खातीर गेल्ले आसा। आतां झुजा वेळार ते थंयसर शिरकले आनी तांणी व्हिडियो करून सांगले की आमी कश्टांत आसा म्हण। आनी आमच्या सरकारान येदोळसोर कांय केल्ले ना, त्या देखून कांय तरी करी जे आमचो जीव राखचे म्हण।
आणि सरकारान थोडे प्रयत्न केले आणि थोडे तरणाटे पाटी गावाक आयले आणि की थोडे शिरकल्यात ते त्यांनी बऱ्या रितीन येऊनचे पसोतो आम्ही मागया. तशें आयिल्ल्या एका तरणाट्यान हांगसर ताका विचारलेल्या वेळार तो म्हणालो की आमच्या सरकारान भारत सरकारान युक्रेनाक वचून आमकां सोडयल्लें वा हाडिल्लें न्ही, बदलाक आमी शेजारच्या राष्ट्राक वचो जें आसले युक्रेन सोडून आमी पांय वाटेन अनेक राष्ट्राक वचो जें आसले त्या राष्ट्रांतान आमकां ताणें उखलून हाडलें सोडून भारत देश युक्रेनाक गेल्लो ना, थंय वचोंक तांकां तितलें धैर ना म्हणालो. हें ताणें सांगिल्लें सत, कित्याक तो युक्रेनांत आसुल्लो थंय जावन तो आयिल्लो. आतां हांगासर कितें केलें म्हळ्यार ताणें सांगिल्लें तें उतर घेवन पाटीन ताकाच गाळी हेटून आनी एक व्हिडियो केलो. भारत सरकारान तुका सोडून हाडला, तुका उपकारी मोन्ना, तशें तर तूं कितें आयिल्लो, तुवें थंयच रावो जें आसलें, तशें अशें म्हणून जे कोण हांगाच्या सरकाराक सपोर्ट करता तांणी असलो व्हिडियो करून व्हायरल केलो. आतां ह्या तरणाट्यान सांगल्या उतराच्या की ताका एटॅक करून केल्लो व्हिडियो चड व्हायरल जालो. पळया हे एक निदर्शन हांवें तुमकां दिलें, तुमी असलीं जायतीं निदर्शनां तुमच्या मोतीक हाडी येता. कितें म्हळ्यार स्वताच्या खोबरेच्या की वायट खोबरो चड पब्लिसिटी जोडटा, ते व्हायरल जाता आनी प्रत्येक जावन राजकीय पार्टी अधिकारार आसचे खातीर असल्यो फुटकिऱ्यो खोबरोच क्रिएट करून फायज करता. कुनियाळ सुरू करच्या पयले हांवें फेसबुकार एक व्हिडिओ पळयलो की एक मंत्री न्ही तो बगार अधिकारांत आसच्या पाटतीचो एक MLA म्हणटा की एक MP म्हणटा की रशिया आनी युक्रेना मदें 100 वरांचो खदान विराम हाडूंक कारण जाल्लो आमचो भारताचो प्रधानमंत्री. थंयसर रशियान 100 घंटे झूज करना म्हणले लोकांनी सुरक्षीत जाग्याक वेचे खातीर. आतां हांगा हो मंत्री म्हणटा की हो MP म्हणटा की ते भारताच्या प्रधानमंत्रीन सांगून केल्ले. पळया कशे ह्या एका खोबरेतावन ह्या एका गणितावन फायदो जोडूंक पळयतात आपणाच्या स्वार्था खातीर आपणाच्या फायद्या खातीर आणि ते चड व्हायरल जाता. सत आणि सताची खबर फोटीच्या खोबरे तितली वेगान पाशार जायना. कितें म्हळ्यार सत आमकां कन्फ्रंट करता, आमकां फूड करता आनी तेन्ना त्या सताच्या खोबरे प्रमाणे आमकां जिवंक प्रेरण मेळटा वा एका रितीचो दबाव आसा. नेगी आतां हेरा विशींत एक खबर म्हाका गांवार गजोव येत, ताचे तावन म्हाका कांय चॅलेंज मेळना. नेगी तेंच जर एकल्यान म्हज्या जिणयेंत आसतें वायट दाखोवन दिलें जाल्यार वा म्हजी अस्कत कांय सांगून दिलें जाल्यार ती सताची गजाल. पूण कितें जालें, ती खबर म्हाका आतां चॅलेंज करता, आरे तूं अशें करताय, अशें करचें समान हें, त्या देखून तुवें तशें करूंक जाय. फुटकिरी खबर, गॉसिप, खोबरो
आमकां चॅलेंज करना. त्या देखून आमी ते तक्षण पाशार करता. पूण बरी खबर स्वताची खबर आमकां कन्फ्रंट करता. आमच्यो काळ्यो जागो आमचे अस्कत काय दाखोवन दिता. आनी तेन्ना ते बदलूंक आमकां एक दाबाव आसा. त्या देखून स्वताची खबर पाशार जायना. फुटकिरी खबर वेगान पाशार जाता. पूण हांगासर पळया, निनिवेचो लोक जे कितें पयलींच्या वरांनी जे कोणे लोकान आयकल्ले ताका तक्षण हेरांक सांगतात. आनी अशें एका दिसानच सगळ्या शहरांत ती खबर पावता. ती बरी खबर तांकां कन्फ्रंट करता जाल्यार, तांची अस्कत काय दाखोवन दिता जाल्यार, तांचो नाश जातलो म्हूण तांकां सांगता जाल्यार, ती स्वताची खबर वळखतात. ताचे तावन चॅलेंज जोडतात आनी आपणाची जिणीच बदलतात. आनी हांनी जिणी बदलले पळोवन आतां देवूच ताचें मन बदलिता. त्या वाचपाच्या अक्रेक आसा पळया, त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मन बदलिलें. ताणें तें तांचेर धाडूंक ना. देवानंच ताचें मन बदलिलें आनी जें कितें विघ्न तांचेर धाडूंक ताणें चिंतिल्लें तें धाडूंक ना. भोवन निबडिनो, ही जावन आसा क्रिस्ती खोबरेची महिमा. सकत बळ प्रभाव. आनी हांव आनी तूं जावन आसा ह्या संदेशाचे संदेशकार, मॅसेंजर. बरी खबर वांटतले. आयच्या वाजेलांत लोक विचारता आमकां, तूं मेस्साया म्हणून एक कुणा दी, एक सायन दी, एक प्रूफ दी. जेजू म्हणटा जोना प्रवादेच्या की दुसरी कुणा ना म्हणून. जोना प्रवादेचें कितें जालें? लोकान जिणी बदलिल्लें देवान पळयलें आनी देवान हाडूंक आसलें विघ्न हाडूंक ना. भोवन निबडिनो, पळया आमचें जिवितच एक बरें खबर जाता. आमी उलोवचें बरें उलोवणें, आमी करच्यो बऱ्यो करण्यो, आमचें बरें नडतें, आमची साल, आमची सुसनिकाय, आमची दयाळाय, हें सगळें हेरांक एक संदेश जावंक पावता. हेरांक एक कुणा जावंक पावता. ते क्षुल्लक म्हूण आमकां दिसोंक पुरो, तें व्हड व्हड काम न्हय म्हूण आमकां दिसोंक पुरो. पूण म्हाका भोवन न्ही पडिनो, कितेंय क्षुल्लक तें आसो, पूण व्हड परिणाम ताचे तावन जावंक साध्य आसा. देवूच आमकां असली बरी खबर फुरगड करच्याक ताचो संदेशकार जावन विनसता. तर हांवें आनी तुवें कित्याक जोना बरी जावंक नजो? हांवें आनी तुवें कित्याक त्या निनिवेगरां बरी जाय नजो? बरी खबर हेरांक प्रगट करूंक, हेरांच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक. खंडीत साध्य आसा अशें आमी करयांगी. भोवन निबडिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक बारीच अपुरबायेचो. तूं सोम्या जर कोटेपण लेखशी, तुजे मुखार रावत कोण? साध्य आसा गे? खंडीत ना. जर देवान आमच्या आमच्या पात्का प्रमाणे शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी आतां हांगा आसते नांव. पूण देव काकुळदार
दयाळ वंतु बोक्सने सो सगोरू ते आयच्या कीर्तनांत आमकां उठोवन दिसता. तरसल्या देवाक अर्गां दिवन हें कीर्तन आतां आमी गावया. श्लोक: तूं सोम्या जर कोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? तूं सोम्या जर कोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? पाताळांत सोम्या हांव तुका बोब मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो. तुजे कान चीत दिवं दीत म्हजे कलते विनतेच्या ताळ्याक. तूं सोम्या जर कोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? तूं सोम्या जर कोटेपणा लेखशी सोम्या तुजे मुखार रावत कोण? तुजे लागीं आसा देखून पातकांचें बोक्सनें, आमकां आसा तुजी बया भक्त. तूं सोम्या जर कोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? ए इज्रायला, सोम्याची वाट पळोवन राव, कित्याक ताचे लागीं आसा काकूळ. संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच लाभता. तोस इज्रायलाक तिच्या सर्व कोटेपणांतली सोडयतलो. तूं सोम्या जर कोटेपणा लेखशी तर तुजे मुखार रावत कोण? महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवनो निबडिनो, ऑक्टोबराच्या 23-25 तारखे म्हणसर बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेल गुडो मंगलोर मांडून हाडटा. ओएसीस 2023 सां पावलूच्या पत्राचेर कॅरिजमॅटीक रितीन कर्मेलीत याजक तशें ब्रद प्रकाश डिसोजा ही रेतीर मांडून हाडटा. रजेचे दीस ते तुमी रेतीरेन भाग घेवन जिवीत सुदारूंक एक अवकाश. उडास दवरा. ऑक्टोबर 23-25. ओएसएस 2023 अज्ञाचे उमेदीर ओएसएस 2023 अज्ञाचे उमेदीर आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फेल्सी रॉनी डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन, जेम्स मार्टीस तिर्थाळ्ळी शिवमोगा तावन, मेरियन सल्डाना उडपी तावन, जॉयल कोरिया वाकोला मुंबय तावन, लेरिसा लूकस फर्नांडीस सावंतवाडी महाराष्ट्र तावन, लविटा डिसोजा कोळलगिरी तावन, निशान डिसोजा पुणे तावन, राधा फ्रांसिस अंधेरी मुंबय तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. भोवन निबडिनो, तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागतां. पळय परत मेळया मोगसो.